देव साराक दवडावंक कश्ट म्हणून जण आसचे जेरुजलेमात आयिल्ले शास्त्री निजायकी शास्त्री तरी जेजूची देवसार दवडावची सकत देवसारांचो मुखेली बेल जेबुलातावन येता म्हूण सांगून तांचे शास्त्रीपण तांणी नुल्ल करून घेतलें. ते जेजू परमाने देवनिंदा उलयतले जाले. पवित्रत्म्या विरोध उलोवन ते बक्षनात असलेल्या पातकांत पडले. जेजून दिल्ले जापींत जेजूचे देवसार दवडावचे सक्तीचो उगम पवित्रत्म्यातावन येता म्हूण स्पश्ट जाता. जेजून सांगलेली ओपार शास्त्रींचे शास्त्रीपण संपूर्ण नुल्ल करून सोडता. जेजू जर देवसार असो मुखेली तर ताणें देवसारांक दवडायल्यार आपल्या विरोधूच झुजले परी जाले मू अशें जेजूक देवसार लागला म्हणलो बिल्लो दिल्ल्या तांकां वा तांच्या राजांवाचें उणेंपण जेजून दाखोवन दिलें. सुरवेतावन जेजूचें मिसांव पवित्रत्म्यान भरलेलें. देवसारा विरोध ताचें झुजी हेच वरवीं उदेल्लें. जेजू हांगासर देवसारा विरोध झुजता मात्र न्हय आपली सकत देवसारा तावन येता म्हणच्या देवनिंदा उच्चारच्या व्यक्ती विरोधी जेजू झुजता. पवित्र स्नानावेळी आमकांय मेळचो पवित्रोत्मो. आमचे थंय असलीच सकत उदेशी करता. ती सकत सैतानाक आनी ताच्या करण्यांक आनी ताच्या बुलोवण्यांक पाठ करची आनी निजा देवाक वळख कशें करची. पातकाचे गुलाम जायना जावच्याक खोटेपणाच्या बुलोवण्यांक पाठ करची आनी पातकाचे मूळ जावन आसा त्या सैतानाक पाठ करची. आपणा थंय पवित्रत्म आसा आनी पवित्रत्मेची सकत आसा म्हूण विसरचें विपर्यास जाता. जेजूचे देवसार दवडावचे सक्तीन आमचीय सकत उजवाडाक येता न्हय.